A small function organized by BJP Goa to clean, साफ सफाई करप. पयलें म्हणटा ते आमी हांगा हेलिपॅड वागातोर येयल्ली आहा. This is a tourist spot. कांय म्हयन्या पयलीं आमी हांगा बेंचीसूय घातलेले आहा for the tourist to come and sit. So ह्या फंक्शनाक आमचे मदें आमचो अध्यक्ष बीजेपी शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सी बाब आमचो मोहीत, आमचो युवा अध्यक्ष बाब विनय, आमचे महिला मंडल अध्यक्ष बाय आमचे लता, सगळे आमचे वॉर्ड मेंबर्स प्रेझेंट here, आमचो आदलो अध्यक्ष बाब मोहन दाबाळे, आदलो अध्यक्ष बाब आमचो रॉबी, एंड एवरीवन, सगळे आमचे ward members present here and press media. आयचो दीस स्पेशली हांगा ह्या जाग्यार आमी आतां पंच आमच्या अंजुना पंचायतीन आपले स्टाफ धाडलेले आहा, हांगा साफ सफाई केल्ली आहा. But we start from here. आनी हांव सगळे आमचे पंच मेंबर्स फ्रॉम वेल्ला काणका टू आमचे सोडिया सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता, आपापल्या गांवांनी हे 5 दीस आतां from tomorrow till 15 August or even after that हो ड्रायव्ह चालू दवरचो. ह्या आमच्या इंडिपेंडन्स डेच्या निमित्तान ड्रायव्ह चालू दवरचो. वाड्या वाड्यांनी, गांवां गांवांनी ही साफ सफाई चालू उरची. आनी आयचोच दीस म्हणून न्हू, not just because the BJP party is telling you, not just because the chief minister and the prime minister is telling you. आपलो वाडो म्हणटा ते आमकां लोकांनी निवडून हाडला न्हू, सो आपलो वाडो साफ दवरपाचें it is every day कर्तव्य आमचें साफ दवरपाचें.